मोदीन घेतलो तिसरे फावट प्रधानमंत्रीपदाचो सोपूत. सुवाळ्याक शेजार राष्ट्रांचे फुडारी धरून 8000 गेस्ट. आदले मेजर कॅबिनेट टीम 3.0 विकसीत भारताचो संकल्प. मोदी 3.0 कॅबिनेटात एमपी हरियाणाचे आदले मुख्यमंत्री मंत्रिमंडळात वांगडा 12 मंत्रीपदां. सोपूतविधी पयली संभाव्य मंत्र्यांक 5 वर्सांचो रोडमॅप. वेव्हारा विशीं मोदी मंत्र. सेगीत 6 फावट उत्तर गोंयच्या लोकांनी खासदार केल्लो भाऊक मोदीच्या तिसऱ्या मंत्रिमंडळातूय परत मंत्रीपद. दिल्ली जबाबदारी बऱ्या तरेन सांबाळपाचो भाऊचो संकल्प. रेड अलर्ट गोंयांत 24 वरांत 2.54 इंच पावस. फुडले 2 दीस ऑरेंज अलर्ट. पालसणां राखणे वण्टी झाडां आडवी. दर्यादेगेर बुडटल्या दोगांक केले साल्वार. मोबायलार भौसाक अलर्ट. सांतिनीज पोन्नो वड आनी देवूळ स्मार्ट कांडाच्या धडेर सिवेज चेंबराच्या फोंडाक ना वाली. आडेकडेची पाळां कापिल्ल्यान वड निराधार. रेजिडेन्शियल इमारतीकूय धोको. पर्वरेच्या एकल्याक शेअर मार्केटात ट्रेडिंगाच्या नावान 2.71 लाखाची तोपी. पर्वरे पुलिसांचो अजीम सिंग मनाली शहा आड एफआयआर. झोस्का ॲपाचेर ट्रेडिंगाच्या नावान उखल्ले पयशे. गोंय कोंकण कारवार मार्केटांतल्यान मागणी देंवली. बेळगांवा होलसेल मार्केटात भाजयांचे दर पडले. कांदो क्विंटलान 300, टोमाट ट्रे फाटल्यान 200 रुपया मायज. म्हापश्यां 30 परस चड पोन्न्यो इमारती धोकादायक. पालिकेन बेगोबेग शारांतल्या डेंजर बिल्डिंगांची स्थितीची पळोवणी करून पावलां उखलची मागतात म्हापशेकार. पावसाचो धुडगूस. आगवाद ताज हॉटेला लागसार पार्क केल्ल्या इनोवाचेर झाड कोसळ्ळें. 71 हजाराचें लुकसाण. पिळर्णा फायर ब्रिगेडीन गाडयेवेलें झाड काडलें कडेक. फोंड्या कुर्टी रस्त्यार मोटारीचो सेल्फ एक्सिडंट. ड्रायव्हराचो गाडयेवेलो कंट्रोल गेल्ल्यान रस्त्या कुशीकच्या स्टिलाच्या धडेर मोखली. आगशी जुवारी पुलार 2 सेल्फ एक्सिडंट. प्रुडंटाचो प्रतिनिधी साहिल नारुलकराक निर्मिती कला मंचाचो राज्यवर्षी शाहू महाराज पुरस्कार. कोल्हापुरा भेटयलो पुरस्कार. नीट परीक्षेच्या गोंदळाविशीं संसदेत आवाज काडटलो. काँग्रेसीच्या राहुल गांधीचे नीट परीक्षा दिल्ल्या विद्यार्थ्यांक उतर. मुंबय विमानतळार इंडिगो आनी एअर इंडिया फ्लायटीची टक्कर चुकली. एकाच रनवेचेर एक फ्लायट लँड, दुसरी करताली टेक ऑफ. 101 पॅसेंजर साल्वार. सिग्नल स्टाफ डिरोस्टर. दिल्लीत उदका खातीर लोकांचे हाल. मंत्री अतिशीन दिल्लीचो लेफ्टनंट गव्हर्नर व्ही.के. सक्सेना कडच्यान एमर्जन्सी बसके खातीर मागलो वेळ. बीजेपीचो फुडारी आदलो मुख्यमंत्री नवीन पटनायकाचो खास सहकारी विके पंडियानान सक्रिय राजकारण सोडलें. ओडिसात बीजेपी विधानसभा आनी लोकसभेक सपाट. राष्ट्रवादी काँग्रेस अजित पवार गटाक एकूय मंत्रीपद ना. महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री म्हणटा राज्य मंत्रीपद राष्ट्रवादी नाका म्हणला. फुडले खेप मेळूं येता कॅबिनेट मंत्रीपद. बीजेपीचो कणकवलीचो लोकसभा खासदार नारायण राणेक मोदीच्या कॅबिनेटात मंत्रिमंडळात सुवात ना. पुण्यातलो बीजेपीचो खासदार मुरलीधरन मोहल मंत्रिमंडळात. आदलो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकूराक मोदी मंत्रिमंडळांतल्यान कडेक. अमेठीत हारिल्ली आदली केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणी भायर. पंजाबाचो बिट्टू सिंग मोदीच्या मंत्रिमंडळात. पंजाबांतल्यान एकलोच मंत्रिमंडळात. शेअर मार्केट रेडान उक्ते. निफ्टी 22,271, सेन्सेक्स 76,560 उक्तो.